ये देवा विचे सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टा सोगडास तुवें आमकां सोडलाई तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमच्या देमी भोगसरको
तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्याक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुझी येताय आणि रास करताय सासनाच्या सासना. आणि शिक्षक आजचा तुझा देवा आणि आजचा तुझा देवा ते इत्यादी दामिका प्रयत्नाची केलेला शेर ಹಾದಿಯಾಗಿದೆ ನಾವು ಪ್ರಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಹುಡುಕಿಕೊಂಡು ನಮ್ಮನ್ನು ಚಿಂತಿಸಿ ಪವಿತ್ರ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ವರಪ್ರಸಾದದ ಸುರಿಮಳೆಯನ್ನು ಸುರಿಸುತ್ತೀರಿ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. Since I reached to bed, oh, joy remains to carry. Anything to walk.
संकट बंदाग्यू संतोषದಿ ಹೋಗುವೆನು ಎಂತ ಸಂಕಟನು ಹೋಗುವೆನು ಆಗುವೆನು ವಚನಗ ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೋಗುವೆನು ಆಗುವೆನು ವಚನಗ ಹೋಗುವೆನು
സ്നേഹം പൂരപ്പമായി എന്നിൽ നിറഞ്ഞിടുമ്പോൾ സർവം ആസാദിയർപ്പിക്കാം. ദിവ്യസൗഭാഗ്യം അങ്ങന്റെ സ്വന്തം, ദിവ്യസൗഭാഗ്യം അങ്ങന്റെ സ്വന്തം. ആത്മാവുണർന്നു സ്തുതികേ ദിവനാ മഴയായി പൊഴിയൂ മനസ്സിൽ പോലും സ്നേഹക്കുളിരാൽ നിറയും ജില്ലത്തിൽ ഏറ്റവും ആരാധന സ്തുതിനാഥ, ഏറ്റവും आराधना तुझी. आणि आपले आराधन बिथरताव नवे करून बोलत येतात. कित्याक भोव अस्कत्यांचे आणि दुबळ्यांचे शोषण करणं एकल्याच्यान मागोवंक आनी सॅक्रिफायस भेटोवंक जायना. तेव्हा Sekolah Gubernador Sangat Tahir Gubernador Nomor 10 Paling Novo.
हांवें तुमचो मोग केला दिलेक्षी ते एक ल्हानशी करण्याची तेवर प्रेमळ सगळी जेजू प्रगटा सगळ्या संवसारात जंय ही स्वार्थ प्रगट जाता थंय सगळ्यांनी तेणे केली ती करणी उगडा सांगतेले दुबळ्या कश्टातल्या बुजोवच्या खातीर करचें सगळें देवा कितलें मानवता तें सगळीं आमकां स्पश्ट जाता तर आमी दुबळ्यांक सगळ्यांनी पळयता ग्रेस्त आनी प्रगती जाल्या देशांनी दुबळ्या आसात आनी सोडूनच आसात तर मनशाची प्रगती दुबळी काय उत्पन्न करता आनी सडयता म्हण आमकां स्पश्ट जाता आधुनीक चिंतक आनी तात्वां आमी दुर्बळकायेक गांवांत घेवंक सोडिना
असल्या चिंतपा आनी तत्वतां अलग रावून तूं दिलेसी ते आमकां मोगान दृढ उलो दिता. बाबसाहेब म्हणटा पुअर आर ब्युटिफुल. दुबळी सुमित व्यक्तित्वाची पूण स्वार्थी आनी क्रूर परिस्थितीन ती सांबाळल्यांत आनी ती निसहायक जावन आसात. तुम्ही दुर्बळ कितली भागी आनी देवाचें राज्य तुमचें म्हणून दिस दुबळ्यांक मुसबार. देवाचें राज्य दुबळांचेर धर. देवाचें राज्य आमी जोडी जैतर. दुर्बळ्यांक केवळ भीक दिल्यार वा कुमो केल्यार पावना. तांचो मोग करी जाय आनी तांचो सांगात आनी इश्टागात करी जाय. दुर्बळ्यां खातीर वावरल्यार पावना. दुर्बळ्यांक सांगात वावरी जाय. हे एक क्रांतिकारची ताप बाबसाहेब आमकां दिता. स्वामी जेजू दुर्बळ्यां खातीर जल्मालो मात्र न्ही, दुर्बळ जावन तांच्या गतीन जियेलो. ग्रेस्तांची दुर्बळकाय आमी पळयता. ते उदारपणान दुर्बळे, दिवच्यान दुर्बळे, सादेपणान दुबळ्यांचो हुस्को केवळ आमी दाखोवन ताच्या खातीर बगार तांचे वजन आनी जडाई तांचे सांगता आमी वंचीत जावन आसा. दुबळी काय केवळ आर्थिक आनी पयशांची न्ही म्हूण आमी जाणा जायची. जिविताक अवकाश नासोवचे, मानव हक्कांचे उल्लंघन, मान आनी गौरवाचें शोशण, नितळ वातावरण शामनांतल्यान निरंतर आदर्श चालू आसता. वावर केल्ल्या वरवीं आमी परती व्यक्ती जाता. म्हूण ह्या पुस्तकांत म्हणा दयाळ मनीस आशिर्वादीत जाता, कित्याक तो आपल्या खाणांतलो दुर्बळ्यांक दिता. कोर्नो आनी नवस्तुलो दान दिवची वेगवेगळी कोकळपाची गितां आटावता. दुर्बळ्यांक सुसणी खायताकय तुज्या उदारपणाची वाट पळोवन रावूंक तांकां दिवं नाका. तुज्या कोठारांत दान धर्म भरून दवरूं आनी तें तुका सर वायटांक ते राखतलें. स्वामी जेजू म्हणटा तुमच्या आस्पदीक विकून मेळिल्लो दुडू दान धर्म उतरांक ना वाटला. दान धर्म करता तो आपल्या मागण्याक पाखाटे म्हणजे विंग्स फुटयता. जर तुज्या मागण्याक पाखाटे विंग्स ना तर ते मागणे उपोवंक शकचे ना. सांत ग्रेगरी नाझिया म्हणटा क्रिस्ताच्या सेवकांनो, तुम्ही केल्लें बरेपण तुमकां सर्गीच्या राज्यांत येवकार दितले. प्रार्थया ये देवा विचे सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सडवण्याचो फळ सदांच आमच्या नेमी भोगसरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्याक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. तुजी येताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना.